What the demands? Specific fast to later, Speaker, sir. Fire and emergency, sir, later, as then, let's say that I have a last time assembly in Magille, risk allowance, Tanka Mechimun, Ti Ozun Meuna, the Apple Jew, Dokan Alun Kam Gurta, and Tanjakari Tanka risk allowance, Tanka Mechi. Fire station, Namche, Stadzala Kampun, much as Loasa, Siaman Dajel Lakjun, much of the contract truck, work speed up Kerpak Lazo. Amje Vasco, Egdom, compact Ashila Karnan, Amka. खूप कडे आमची वडलो फायर टेंडर वचूंक शकना म्हणजे खूप एरिया कॉन्जेस्टेड असा आणि त्या खातीर एक धाकटो फायर टेंडर जो सगळ्याकडे वचूंक शकता वो सीएमान आमकां करून दिवचो. सेकेंडली एकूच फायर डिपार्टमेंटाचे एकूच कडेन मागणी आसा की फायर टेंडर म्हणजे झाड बीड एक एकदा डेंजरस असले जाल्यार ते माननात. सो तो कितें तरी एक एक्ट काडून म्हणजे तांकां परमिशन दिवचें ना जाल्यार तांकां एम्पावर करचें तुमी की ते झाड मारपाक म्हणून ना जाल्यार तें झाड कोसळून तें मागीर कापपाक येता. सो तें एक एक्ट हाडपाचो करचो. स्पिकर जर होमाचें उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयला आनी होमगार्ड जाचो विशय आसा तो म्हाका दिसता प्रामुख्यान ऑन प्रायोरिटी सीएमान हातान घेवन तो सेटल करचो. आज खुबशे आमचे अंडरस्टाफ्ड पोलीस स्टेशन्स आसा आनी आमचे कडेन शॉर्टेज पोलीस कॉन्स्टेबलाची आमकां सदांच आसता आनी त्या खातीर सपोज होमगार्ड्स हाजे भितर मिक्स केले नाल्यार होमगार्ड्सांक मेन स्ट्रीम पोलीस सिस्टमान हाडले जाल्यार म्हाका दिसता ही शॉर्टेजूय कमी जातली आनी एडिशनल बर्डन पयशांचो पसून सरकाराचेर पडचो ना. आनी जाता जाल्यार म्हाका दिसता तांचे कितें तरी विलिंगनसा खातीर प्रॉब्लम आसा थोडे वचूंक सोदना. पूण म्हाका दिसता सीएमान सपोज तांकां कोण विलिंग आसा म्हणजे त्या होम हातूंतले होमगार्डांतले कोण जॉयन जावपाक विलींग आसा तांकां एक विलिंगनेस विचारलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे जाण जॉयन जातले. तांकां जाय ते जॉयन जातले. तांकां नाका सिनियोरिटी खातीर ना जाल्यार कित्या खातीर ते रावतले. हातूंत एक बरें जातलें की आमच्या पोलीस डिपार्टमेंटाक मातसो इल्लो आनी इल्लो तेंको मेळटलो आनी तांचें काम जातलें नाल्यार ते अजून पर्यंत जी 7-8 वर्सां तेंचें काम आसा तें फक्त लॉ एंड ऑर्डर खंय खंय आसा थंयच तांकां डिप्लॉय केल्लें वता. सो तो हो इम्पॉर्टंट इशू म्हाका दिसता सीएमान एड्रेस करचो. फायनान्साचेर उलयता आसतना आमकां ऑक्ट्रॉय मुन्सिपाल्टीक मेळटालो तो आतां बंद जालो म्हणजे GST जातकूच आनी इन लियू ऑफ दॅट कॉम्पेन्सेशन थर्ड स्टेट फायनान्स कमिशनान प्रपोज केलां तें तुमच्या कॅबिनेटान पूण एक्सेप्ट केलां तें केलें जाल्यार मुन्सिपाल्टीक डॅवलपमेंट करपा खातीर थोडो थोडो तरी फंड मेळटलो आनी ताचे खातीर तांचेय फायनान्शियल स्टेबिलिटी तांकां हें जातली. पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना जालें एकूच हांव कितलो फास्ट करता पळय जालें. पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना पयलीं खंयच्याय डिपार्टमेंटान फोडल्यार तोच डिपार्टमेंट ते पुरून लेवल करतालो. आतां एक नवो ऑर्डर काडला की ते PWD करतले म्हूण सगळे. अजून पर्यंत PWD आनी ते डिफरंट डिपार्टमेंट्सा भितर कॉर्डिनेशन ना आनी ताच्या खातीर त्रास जाता. सो तो एक हें करून तांचें कॉर्डिनेशन सारकें जावचें. इलेक्शनाचे एकूच लास्ट मुद्दो म्हणटा की आज खुबशे लोक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्ही सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा जे मेल्या जे ट्रान्सफर जाल्या तांची अजून नांवां आसा आमच्या भितर आनी त्या खातीर तो इन्फ्लेटेड फिगर जाला. सो इलेक्शन कमिशनांक BLOक एक शिटकावणी दिवची नाल्यार तांकां रिसर्वे करपाक लावची आनी जे डेड आसा नाल्यार कोण ट्रान्सफर जाल्या नाल्यार डबल वोटींग कोणा कोणाची आसा तांची सगळी डिलिशन करची आतांच. इतलें हांव मागणी करतां. देव बरें करूं. येस.